सगळ्यांना विनंती असा जे दोन्ही साईडी पद्धतीने मागच्या समोर येऊ पाहिजे. पार्सल उभे राहून मिळते पुढे येत नाही. पुढे येऊन बसा, पुढे येऊन बसा. सगळ्यांना नमस्कार. सर्वप्रथम सगळं समस्त हिंदूंचे हिंदू एकता मंचच्या वतीनं सगळ्यांचे हार्दिक स्वागत करता. आजच्या या सभेची सुरुवात नमस्कार नमस्कार नमस्कार. आजच्या या सभेची सुरुवात आम्ही गणेश वंदना करून करूया. वक्रतुंड महाकाय आम्ही सगळ्यांनी एकत्रित हा श्लोक म्हणूया. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. आज या हिंदू एकता सभेसाठी गोव्याच्या वेगवेगळ्या भागातून सर्व महिला धर्मनिष्ठ बंधू भगिनींचे मी हार्दिक स्वागत करतो. आजच्या या सभेचा थोडक्यात उद्देश आपल्यासमोर सांगतो की जे इतिहास विसरतात ते कदापि इतिहास घडवू शकत नाही आणि जे इतिहास जोपासतात तेच इतिहास घडवू शकतात. परंतु मागच्या काही दिवसांमध्ये आम्ही बघतो आहोत की हाच सत्य इतिहास झुंडशाहीच्या माध्यमातून दडपण्याचा प्रयत्न सुरू आहे आणि या सगळ्याच्या आड आमच्या हिंदू देवतांना, आमच्या देवी देवतांना, आमच्या श्रद्धास्थानांना लक्ष केलं जात आहे. आमच्या देवी देवतांवर सोशल मीडियाच्या माध्यमातून अत्यंत हीन भाषेमध्ये कमेंट्स घातले जात आहेत आणि या सगळ्याचा निषेध करण्यासाठी आणि हे जे कोणी संबंधित आहेत यांच्यावर कठोरात कठोर कारवाई करण्यासाठी, यांना अटक करण्याची मागणी करण्यासाठी आज आम्ही सगळे या ठिकाणी एकत्र जमलो आहोत. आज सोशल मीडियाच्या माध्यमातून आमच्या हिंदू देवतांना अशा प्रकारे लक्ष केल्यावर गोव्यातल्या अनेक भागामध्ये तिथल्या धर्मनिष्ठांनी, राष्ट्रप्रेमींनी एकत्र येऊन गोव्यातल्या वेगवेगळ्या भागामध्ये आतापर्यंत 10 पेक्षा अधिक ठिकाणी पोलीस तक्रारी केल्या. परंतु आज तक एकालाही अटक झाली नाही. मात्र हीच तत्परता जेव्हा गौतम खट्टर यांनी जे विधान केलं, अगदी त्याच तत्परतेने सरकारने हिमाचल प्रदेशमध्ये जाऊन गौतम खट्टरला शोधण्याचा प्रयत्न केला. परंतु गौतम खट्टर सापडला नाही म्हणून त्याच्या भावाला उचलून आणलं. खरं तर याचा आम्ही अत्यंत निषेध करतो की ज्याने गुन्हाच केला नाही अशा कोवळ्या 18 वर्षाच्या या माधव खट्टर याला जी अटक झाली, आता सुदैवाने त्याला बेल मिळाली. परंतु या पोलिसांच्या कृत्याचा समस्त हिंदूंच्या वतीने आम्ही निषेध करतो आणि अभिनंदनही करतो की कालच आमचे प्रखर हिंदुत्वनिष्ठ गौतम खट्टर यांना सुद्धा बेल मिळालेली आहे. आता हीच तत्परता ज्यांनी आमच्या हिंदू देवतांचा अवमान केला त्यांना पकडून आणण्यासाठी सरकार दाखवणार आहे का, हा जाब विचारण्यासाठी आज आम्ही सगळे इथं जमलो आहोत. बंधूंनो, या संदर्भात आम्ही मागच्या काही आंदोलनं बघितली. काही जणांच्या सिलेक्टिव्ह सेंटिमेंट हर्ट होतात. जेव्हा हिंदूंच्या देवतांवर प्रश्न येतो, हिंदू देवतांचा अवमान होतो, तेव्हा हे सगळे कुठे गेलेले असतात, हा प्रश्न विचारण्यासाठी आज आम्ही इथे जमलेलो आहोत. बंधूंनो, आज या सभेचा प्रास्ताविक भाग प्रस्तावना सांगण्यासाठी मी आमचे गोविंदजी चोडणकर यांना विनंती करतो की त्यांनी आजच्या सभेची प्रस्तावना करावी.
आज आम्ही सगळेजण गोयकार या पवित्र अशा भूमीत, ज्या भूमीची निर्मिती भगवान परशुराम यांच्यानी केली, तर त्या भूमीचेर आम्ही सगळेजण उभे असा. आज केवळ ही सभा न्हू, तर या सभेच्या माध्यमातून आमच्या समस्त हिंदूंच्या देवदेवतांची जी विटंबना केली गेली, तर त्याची जाब विचार केला करता आणि त्याचबरोबर प्रशासनाची दुटप्पी भूमिका जी असा, तर त्या भूमिकेचो निषेध करच्या करता समस्त हिंदू जे असा ते काणकोण पासून पेडण्यापर्यंत सगळे हिंदू हांगा जमलेले असा. भावानो, आम्ही लक्षात घेऊया, थोडीशी वस्तुस्थिती जी असा ती हांगा आताचे सूत्रसंचालक जे असा सत्यविजय नाईक यांच्यानी सांगलेली असा. आम्ही 66% गोव्यान हिंदू असा आणि हिंदूंच्यो पण कितें तरी भावना असा की ना? हिंदू भावना असा की ना? आणि आमचे आराध्य दैवत प्रभू श्रीराम, माता सीता, भगवान परशुराम यांची जी सोशल मीडियाच्या माध्यमातून या प्रकरणात गौतम खत्तरनं कितें तरी विधान केले आणि त्याच्या उपरांत सोशल मीडियाचे ज्यांच्यानी प्रभू श्रीराम, माता सीता आणि भगवान परशुरामाचे जी कितें विटंबना केली, एकदम अश्लाघ्य भाषेत, एकदम अश्लील भाषेत, हांव तुमकां सांगपाक शकना. सगळ्यांनी तुम्ही वाचला आसतले, व्हॉट्सअपच्या माध्यमांतल्यान वाचता आसतले, फेसबुकच्या माध्यमांतल्यान वाचता आसतले, इंस्टाग्रामच्या माध्यमांतल्यान वाचता आसतले. एकदा वाचून दाखयल्यार बरें. एकदा वाचून दाखय. ती आमची संस्कृती न्हू. ज्यांच्यानी हे लिखाण केला पळय त्यांची संस्कृती त्यांचेकडे. आमची हिंदूंची संस्कृती आमकां सभ्य भाषेत उलयता. आम्ही केन्नाच असली भाषा वापरचो ना. लक्षात घ्या. आणि आम्ही हे पळयले की गौतम खट्टर मेळना म्हणून त्याच्या भावाक हिमाचल प्रदेशातल्यान उचलून हाडलो. 18 वर्षाचो कोवळो भुरगो जो LLB शिकणारो असा आणि त्याका हाडच्या पयलीं हांगाच्या प्रशासनान त्याका मास्टर माइंड ठरयलो. लक्षात घ्या. आम्ही कोर्ट कचेरी झाल्यानंतर कोर्टान सांगले की ह्या प्रकरणात अजिबात काय भूमिका ना म्हणून आणि त्याका बेल मेळ्ळी. आता एखादो गौतम खट्टर मेळना म्हणून जर त्याच्या भावाक जर उचलून हाडटा, आजचो न्यूज असा, आज लुकआउट नोटीस काढलेली असा प्रशासनान. कोणाक? हे सगळे जे ज्यांच्यानी आमच्या प्रभू राम सीतेचेर आणि परशुराम भगवानाचेर जे कितें टिका केलेली असा ते मेळना खंयसरूच. ते खंयच मेळना म्हणून लुकआउट नोटीस काढलेली असा. परंतु ज्या वेळार लुकआउट नोटीस त्यांच्या संदर्भात काढली आणि ते मेळना म्हणून त्यांच्या भावाक पकडून हाडलो. आम्ही हीच मागणी करता, कारण न्याय व सगळ्यांक समान असपाक जावो. सगळ्यांक समान न्याय असपाक जाय. आणि ह्या अर्थान आम्ही सगळे मागणी करता, जर ते हांगा ना, ते खंयतरी युरोपान आसा, ते खंयतरी युकेक आसा, ते खंयतरी लंडनान आसा, जाल्यार त्यांची फॅमिली सपोज हांगा आसा, फॅमिलीच्या सदस्यांक हाडा. कदाचित ते फॅमिलीचे सदस्य त्याच्या फाटसून मास्टर माइंड असतले असो आमचा आरोप आसा. लक्षात घ्या. आज आम्ही सोशल मीडिया जर पळयल्यो, यथेच्छ गाळी ज्यो आसा त्यो आमच्या हिंदू समाजाक घातले वयता. हिंदू देवदेवतांची विडंबना केली वयता. आमकां अभिमान आसा, आम्ही या सनातन धर्माचे आसात आणि या गोव्यान सनातनीक आम्ही प्रवेश दिवचो ना अशें म्हणून सांगणारे पण लोक हांगा आसात. त्यांचा आम्ही निषेध करता. भगवान परशुरामाची भूमी आसा. त्यामुळे आम्ही समस्त हिंदूंची ही मागणी आसा. हो जो ही जी सभा जी आसा, ही सभा न्हू, आमचा हिंदूंचा सगळ्यांचा मनापासून आक्रोश आसा. आणि हो आक्रोश जो आसा तोपर्यंत उरतलो जोपर्यंत हे सगळे लोक जे आसा ज्यांच्यानी आमच्या हिंदू देवदेवतांची विडंबना केला त्यांना जोपर्यंत गजाआड करीना तोपर्यंत आमचा आक्रोश हो असोच उरतलो. आणि तोपर्यंत आम्ही ओगी रावपाचे ना जोपर्यंत सरकार यांचेर तशीच कारवाई करीना. जय श्रीराम.
धन्यवाद गौरींजी. यानंतर परशुराम गोमंतक सेनेचे श्री शैलेंद्र वेलिंगकर यांना विनंती करता की त्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करायचे. हिंदू एकता सभेच्या तत्वावधानान हांगा वेगवेगळ्या हिंदू संघटनांचे प्रतिनिधी उपस्थित धर्मनिष्ठ मातृशक्ती बंधू आणि भगिनीनो, सगळ्यात पहिली गोयच्या राष्ट्रवादाचे जनक जे आसात क्रिस्तांव ब्रादांज पुण्य टी.बी. कुन्ना हांच्या स्मृतीक वंदन करता. आज एकदम शॉर्ट नोटिसाचेर सगळे धर्मनिष्ठ लोक जे आसात, सगळे स्वाभिमानी हिंदू समाज जो आसा तो एकत्र आयला आणि हे चित्र अत्यंत आश्वासक आसा. ह्या सभे फाटलो उद्देश जो आसा तो थोडक्यान गोविंद बाबांनी सत्य विजयान सगळ्यांक तुमकां सांगला. फाटली 8 ते 10 वर्सां सोशल मिडियाचेर म्हणजे सोशल मिडिया हो जणू काय फोरम हिंदू देवी देवतांचे विडंबन करपा खातीर, तांकां विभत्स आणि अर्वाच्य भाशेन गाळयो घालपा खातीर अशा प्रकारचे चित्र जे आसा ते आमी फाटली 8-10 वर्सां पळयता. हे आतांचे रिसंट प्रकरण जे जालां हे अत्यंत सिरियस आसा. त्यामुळे फाटली 8-10 वर्सां अनेक हिंदुत्ववादी संघटना ज्यो आसात त्यो आपापल्या पद्धतीन वेगवेगळ्या पोलीस यंत्रणेकडे कंप्लेनी ज्यो आसात ते करीत आसात आणि ह्यो अर्वाच्य गाळयो ज्यो आसात ते एका विशिष्ट पंथ संप्रदाया कडल्यान घातल्यो वता. त्यामुळे ही मानसिकता जी आसा ती आमकां सगळ्यांक समजूंक जाय. हाचे विश्लेषण करता आसतना एक ही हाची पार्श्वभूमी जी आसा ती आमी सगळ्यांनी समजूंक जाय. ती म्हणजे हांवें जेन्ना ताचो अभ्यास केलो तातूंतल्यान 2-3 गोष्टी ज्यो आसा त्यो निदर्शनाक आयल्यो. एकंदरीत हिमालय आणि हिमालयाच्या आसपास सनातन धर्माच्या छत्रछाये सकयल जे पंथ निर्माण झाले, पंथ समुदाय आसात जे निर्माण झाले तांकां हेमिटिक रिलिजन्स म्हणटात. आणि मिडल ईस्ट आणि जेरुसलेम म्हणजे आखाती देश आणि जेरुसलेम जे इस्रायलाक आसा ताच्या अवतीभोवती निर्माण झालेले पंथ आणि संप्रदाय जे आसात तांकां सेमिटिक रिलिजन्स म्हणटात. सेमिटिक पंथ ते सेमिटिक रिलिजनांतल्यान एक संस्कृती जी भायर जी आयली ती म्हणजे ही संस्कृती. आणि हेमिटिक रिलिजन्स जे आसा तातूंत बुद्धिझम आयले, जैनिझम आयले, अनेक आमचो सीख हे जो आसा संप्रदाय जो आसा असे अनेक संप्रदाय जे आसात ते निर्माण झाले आणि तांचे छत्र जे आशिल्ले सनातन धर्म आशिल्ले, हिंदू धर्म आशिल्ले. सो हेमिटिक रिलिजन्स जी आसात तांचे म्हणणें कितें आशिल्लें की आमचो देव, आमचो पंथग्रंथ जो आसा तोच एकूच पुस्तक जे आसा तातूंतल्यानूच तुमकां सगळ्यांक मोक्षप्राप्ती मेळूंक शकता. आमचो देव तोच देव, तुमचो देव जो आसा तो सैतान, अशा प्रकारची विषारी विकृती जी निर्माण झाली ती हाच्या अंतर्गत सेमिटिक रिलिजन्साच्या अंतर्गत निर्माण झाली आणि ताजें आचरण जे आसा ते सगळ्यांक आमकां दिश्टी पडटा. सो त्यामुळे ही मानसिकता जी आसा हिंदू देवी देवतांचे विडंबन करपाची मानसिकता ही हातूंतल्यान निर्माण जाल्या. सेमिटिक रिलिजन्स फुडें तातूंतल्यानूच हितन जे क्रिस्तांव जे आसात तांकां खबर आसतालें आणि काफीर अशा 2 प्रकारचे कन्सेप्ट जे निर्माण जे झाले तांच्यांनी हैदोस घातला जगात. फाटल्या 2000 वर्सांचो समजा आढावो आमी घेतलो जाल्यार 150 कोटी वयर मनशांक चिते मारपाचे पाप जे आसा ते ह्या सेमिटिक पंथांनी केला आणि हो जगाचो इतिहास आसा. त्यामुळे हीच मानसिकता जी आसा ती ठेचून उडोवपाची गरज आसा. हिंदू धर्म जो आसा तो सह अस्तित्वान आमचो विश्वास आसा. हिंदू धर्म हेमिटिक रिलिजन्स जी आसा तांचे म्हणणे जे आसा ते म्हणजे आमच्या देवाप्रती आमकां अभिमान, बाकीच्यांच्या देवाप्रती सन्मान आणि ही सह अस्तित्वाची हे जावंक शकताली. पण अशें करूंक हे दिनात आणि अशा प्रकारचे धर्मांध असामाजिक तत्वां जी आसात ती परत परत हांगाचो धार्मीक स्वलोक आमी बिगडयनात. गौतम कट्टरान सत्य हाडले फुडें, बाकीच्या लोकांनी सत्य हाडले फुडें. पोर्तुगीज जे आसात तांची दुर्गी लागवड तांच्यांनी केल्ले आमचे छळ पूर्वजांचेर 250 वर्सांचो छळ गोवा इन्क्विजिशन जे आसा तो इतिहास बदलपाचो प्रयत्न आमी सफल करून दिवचे नात. त्यामुळे ही 3 जाणां जी आसात, चेल्सी रॉड्रिगीज जाणे होमखण ही प्रथा जी आसा आमची शिरगांवच्या लयराई जात्रेची ताका मंकी डान्स म्हणलो. दुसरो तो मास्कारेनस ताणे श्री परशुरामाक जे ह्या
भूमीचे निर्माते आणि जनक आसात तांकां आवय वयल्यान बापाय वयल्यान गाळयो घातल्या. प्रभू श्रीराम ह्या जगाचेच न्ही, ह्या सगळ्या ब्रह्मांडाचे मर्यादा पुरुषोत्तम म्हणून तांकां वळखल्या वता. सीतामाईन तांच्यांनी गाळयो घातल्यो. त्यामुळे आज गोविंद बाबान सांगिल्ल्या प्रमाणे आज लुकआउट नोटीस काढल्या सरकारान. हो आमचो पयलो विजय आसा. पण जोपर्यंत गौतम खट्टराच्या भावाक जसो हांच्यांनी हाडला, सोयरे दायऱ्यान अशाच प्रकारचे सोयरे दायरे हांचे जे आसात ते तांच्यांनी पुलीस स्टेशनाचेर हाडचे पडटले. नाजाल्यार हे आंदोलन जे आसा ते उग्र स्वरूप घेतले. हिंदुत्वान अहिंसा परमो धर्म आसात, पण धर्म हिंसा तथैवच. म्हणजे धर्मा खातीर समजा हिंसा सुद्धा करची पडली जाल्यार ती मान्य आसता अशा त्यामुळे ह्या टोकापर्यंत आमकां गोवा सरकारान येवपाक दिवचे न्ही. पुलीस यंत्रणा जी आसा तांकां सरळ हो तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी इशारो दिता की हे लुकआउट नोटीस बरें आसा. जोपर्यंत ह्या तिगाय समाज कंठणांक धर्मांध लोकांक अटक जायना आणि कायद्याच्या प्रावधानात जी सिरियस कलमां जी आसा ती तांचेर जोपर्यंत लागना तोपर्यंत या आंदोलनाची या सभेची धग जी आसा ती सगळ्या गोंयभर पसरूंक जाय असो आमी एक वज्र निश्चय करूया. त्यानंतर नमस्कार. यानंतर आमच्या बरोबर आहेत जान्हवी प्रभू देसाईजी वास्कोवरून आल्यात. मी त्यांना विनंती करतो की त्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करा. जय श्रीराम सर्वांना. आम्ही आयज हांगा ज्या खातीर उपस्थित आसा ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण हांव एक की इतलेच कमेंट्स ना, हेच्याकून चड कमेंट्स आयज हांव घेवन आयला आनी हांव दाखयतले. आणि ते तुम्ही सगळे पळया आणि मागीर चिता कितले सेक्युलर रावंक जाय आणि कितलो आपलो धर्म निभोवंक जाय. आमी सगळ्यां खातीर उभी आसता, पूण आयज पळया आमच्या खातीर कोण उभी आसा. म्हणटा की आमी विक्टीम कार्ड खेळटा. आमी आमच्या धर्मा खातीर उभी रावली जाल्यार आमी विक्टीम्स जाता. तुमकां पडटा हे? आमी सगळ्यांनी आयज उभे रावंक जाय. हांव तरी सॅटिस्फायड ना ह्या मेजॉरिटीन. म्हाका दिसलेली की आनी येतली आनी खूब जाणां येतली, पूण जितली आयला तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी तुमी आपले धर्म सांबाळटा म्हणल्यार धर्म तुमची रक्षा करतलोच, इतले याद दवरा. जय श्रीराम. धन्यवाद. यानंतर सिद्धार्थ मांद्रेकर आपले विचार व्यक्त करतात. जय भवानी, जय शिवराय. आज आम्ही हांगासर सगळे जमल्या ते खंय तरी आमचेर अन्याय जाता, आमच्या धर्माचेर आघात जाता हेचे उत्तर दिवपा खातीर, हेचे प्रश्न विचारपा खातीर. आज आमी पळयता की सगळ्याक वयता थंयसून खंय कारण नासतना आमच्या धर्माक, आमच्या देवळांक, आमच्या सणांक लिंक केले जाता कारणा शिवाय. तांकां कित्याक करता, कित्याक तांकां खबर आसा की आमी उठचे ना आनी आमी पेटचे ना. आज आमी हो प्रश्न तांकां घेवन येयला की काल जेन्ना एज्युकेशन स्टार्ट जाली गोंयभर सगळे गौतम खट्टराच्या भाशणा वयरसून एज्युकेशन स्टार्ट जाली, थंयसर एक रामा काणकोणकार म्हणून एकटो हिंदूच तो तांकां न्याय दिवपाक गेल्लो. थंयसर तेणी कितें केलें, त्या ऑफिसरांक विचारता तो तुमकां गौतम खट्टर मेळना. हांव मानता गौतम खट्टर त्या दिसा एक्यूज आसलो त्या केसीचो आनी तो प्रशासनाक मेळनासलो. जाल्यार हो विचारता त्या ऑफिसरांक विचारता की तूं तांकां मठान व्हरून लिपयला. मठ कित्याक गेलो थंयसर, मठाची कसली भुमिका आसली थंयसर. दुसरो हो गोविंद शिरोडकर म्हणून कोण उठलो आनी सांगता सगळ्या गोंयकारांच्या खंय डीएनएन साहेबाचो डीएनए आसा. आज या प्रशासनाच्या निष्क्रिय धोरणा खातीर हे जे गोंया भायर रावन आमच्या धर्माक अब्यूज करतात, गाळी चोवतात, आमच्या देवांक अब्यूज करतात, तेंची
कित्याक हे प्रशासन तेचेर काय कायदो हे करिना. जर आज त्यांचे जर कंप्लेंट जाल्या उपरांत जर ते गोंया भायर आसात, देशा भायर आसात, ते येताना रिटर्न येताना तांकां जर एंट्री पॉयंटाचेर जर क्वेश्चन जायत, तांकां एलओसी लायता जाल्यार तांकां इमिग्रेशनाचेर अरेस्ट जावंक जाय. असो भंय जर पडत जाल्यार तेंच्या फुडलें जे कार्य आसा थंयसर तरी फुलस्टॉप लागतलो. पूण कितें जालां, आघात जाता हिंदू धर्माचेर न्हू, कोणाक पडला. आज तुमकां पळयतले तुमी हांगासर इतले करून सुद्दां जर आमचे अजून हिंदू पेटाना. आमी फेसबुकाचेर पळयता जे एब्युझीव कमेंट आहा तेचेर एटलीस्ट एक एंग्री रिएक्शन तरी कोण तरी दिया. 1, 2, 3 अशे आमचे रिएक्शन्स असतात. पण आन्सर करा. हांव म्हणिना तुमी एब्यूज करा तांकां, तुम्ही तांकां एटलीस्ट क्वेश्चन करा, एटलीस्ट तांकां विचारा तुझे अपब्रिंगींग दिसता इतले तरी म्हणात. एटलीस्ट कितें तरी आन्सर करा. तुम्ही गाळी सोडू नका, तुम्ही झगड्यांच्या भानगडीत पडू नका. काही लोकांक आपल्या लिडराचो, आपल्या लोकल आमदाराचो, लोकल मंत्र्याचो भंय दिसता. कित्याक आपूण तेचेर जर कितें कमेंट केलो जाल्यार ताका वायट दिसतलें. आपल्या फ्रेंडांचो भंय दिसता. अरे आपल्या धर्माचेर येता तेन्ना फ्रेंड खंयचो आनी खंयचो आमदार. जेन्ना आमच्या धर्माचेर येता तेन्ना आमी पार्टेचो प्रेम दवरूं शकना. आमी हिंदू म्हणून आमी उठोवंक जाय. पार्टी आसतली, पार्टी येतली, पार्टी वयर सरतली, दुसऱ्यो पार्टी वयर सरतल्यो, पूण आमचो धर्म लास्ट मेरेन उरोवंक जाय. उभे करू नका. आणि हे जे हिंदू बिळांसून भायर सरून दुसऱ्या धर्माच्या हांकां न्याय दिवपाक फुडें सरल्यात, तांकां ही लास्ट शेटकावणी आसा. हेच्या फुडें जर तांकां न्याय दिताना आमचेर अन्याय जायत जाल्यार हेच्या फुडलें धोरण खूब आमचें वायलंट आसतलें. जेन्ना देशाचेर आनी धर्माचेर येता तेन्ना तुमच्या पांयां पडटा खंयचीच पार्टी, खंयचीच जाती, खंयचोच आपलो प्रांत, आपूण गोंयचो तो भायलो हे पळोवं नाका. सगळे जाण फुडें सरा. एक जाण फुडें जेन्ना आमी प्रतिकार करिना फुडें आमचेर अन्याय जाता. जेन्ना प्रतिकार स्टार्ट जातलो तेन्ना अन्याय आपुणूच थंयसर खंय तरी थांबतलो. आज आमच्या मदीं जान्हवीताई उलयले. जान्हवीताईंचे खूब दीस जाले आमी व्हिडिओ पळयता सोशल मिडियाचेर. इतले यंग एजीचेर तेची जी उर्जा आसा, तेचे जे तेज आसा, आयज म्हाका खबर आसली ते आयज हांगा आसतलेच म्हणून हांव अमे कडेन उलयतालो तेन्ना उदक गाडयेन आमी जेन्ना येताले तेन्ना की अशी जर एक आनीक 5 भुरगीं जर फुडें सरात, आज 5 यूथ जर फुडें सरात न्हू जाल्यार खूब फरक पडटलो. मागता आपल्या धर्माचें ज्ञान घेया आनी आपल्या धर्माचेर जो अन्याय जाता तेन्ना तुमचे दोळे उगडोवंक जाय. आमी सगळे जाण ब्लँक आसतात म्हणून आमकां खबर ना की बरें कितें आनी वायट कितें तें. म्हणून सांगता परत एकदां की आपल्या धर्माचेर येता तेन्ना कांयच पळोवं नाका, जाती, पार्टी, धर्म कांयच पळोवं नाका. आपूण आपल्या धर्मा खातीर लढो दिवपाक फुडें सरा. जय शिवराय. धन्यवाद सिद्धार्थजी. यानंतर श्री विनायक चारीजी यांना मी विनंती करतो की त्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करावे. स्थानदेवता श्री महालक्ष्मी चरणी वंदन करता. मळ्यातलो आज शनिवार आसा, हनुमंत चरणी हांव वंदन करता. ही परशुराम भूमी आसा, त्या परशुराम चरणी सुद्धा हांव वंदन करता. आणि आमची सगळ्यांची भारत माता तिच्या चरणी सुद्धा हांव वंदन करता. आयज आमी सगळे जाण जमल्यात एका विशिष्ट कारणा वयल्यान आमी सगळे जाण जमलेले आसा. तुम्ही सगळे जाण हांगासर मोठ्या संख्येंतल्यान येयल्यात. तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आयज एक विचित्र परिस्थिती ह्या गोव्या राज्यांत जाल्लेली आसा. जे सरकार चलोवपी लोक आसात, ज्या सरकाराक आमी सगळ्यांनी मतदान करून निवडून दिल्लेले आसा, त्या सरकार म्हणजे या गोंयचे मायबाप आमी जाका समजतात. जेन्ना हे मायबाप जो इतिहास उलयता, ताका इतिहासाचो अभ्यास आसा आणि ताका हिंदू धर्माचो अभिमान आसा, ह्या भारत माते बद्दल ताका आदर आसा, अशा गौतम खट्टराक अटक कित्याक जाता? आम्ही त्या गौतम खट्टराचे पूर्ण समर्थन करता. त्याची पूर्ण फॅमिली जी
त्याच्या पूर्ण कुटुंबाक आम्ही पूर्ण समर्थन करता. असा तपास कर त्याला गोयच्या सरकारान हांगा जमलेला सगळं मॅनेज करचे. आणि आम्ही इतिहास रोवपाक कोणाच्या बापाक फियाना. ते बीजेपीच्या सरकाराचं, काँग्रेसच्या असणारे 17,000 सरकार असो, त्या सरकाराची आम्ही गय करते ना. गोंयचो इतिहास आम्ही उलयतले. छत्रपती शिवरायांनी औरंगजेबाचो कोथळो भार काढले आणि 1000 फावड उलयतले आम्ही. कोणाची कपात मॅनेज करपाची. ज्या क्षण ताका आमी संत म्हणटात तो झेवियर आतंकवादी नसलो. फ्रांसीस आतंकवादी नसलो जाल्यार तुम्ही सगळ्यांच्या फुड्यान या आझाद मैदानाचेर सिद्ध करून दाखया. सिद्ध करून दाखया. नाजाल्यार आम्ही सिद्ध करून दाखयता तो आतंकवादी कसो असलो तो. आमच्या जाणट्यांची अब्रू लुटली. आमच्या आवय बापायची अब्रू लुटली. आमच्या बापायची उद्ध्वस्त केले संसार. आमची देव देवळां नष्ट केली, उद्ध्वस्त केली. हे हांगासर आमी जे आयज जमल्यात टीबी कुन्नाच्या स्थानाचेर आमी डॉक्टर टीबी कुन्नाच्या स्थानाचेर जमलेले आसा. एक क्रांती आणि आझाद मैदान आसा. हे आझाद मैदान कितें गव्हर्नमेंटान उबें करूंक ना. हे गोर गरिबांनी त्या वेळाचेर 450 वर्सां ह्या क्रूर आतंकवादी पोर्तुगीजांच्या विरोधात त्यांच्यानी लढाई केली. आपली कुटुंब सोडली. अशे तो इतिहास आम्ही 1000 वेळा मांडले. कोण असा ते कपासतात आमकां अटक करून दाखया. हो इतिहास. दुसरी गोष्ट आता ह्या गोवान आम्ही हिंदू या किरिस्तावांक जाय काय नाका हे किरिस्तावांनी ठरवचे. हे किरिस्ताव जे असतात हे पुर्तुगालाच्यान येवंक नये आमकां खबर आसा. ते आमच्याच रक्ताचे असतात. अरे मेल्यानू तुम्ही विचार करात. तुमची कातडी पळयात, तुमचे रगत पळयात, तुमचो डीएनए पळयात. तुम्ही पुर्तुगालच्यान येवना, तुम्ही आमचेच आसात. तुमकां धर्मांतरण केलेलं आसा या झेवियर फ्रांसिसान म्हणून तुम्ही त्या वाटेन आसात. तुम्ही विचार करा, इतिहास पळयात. आणि दुसरी गोष्ट हांव तुमकां सगळ्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता. हो गोवा जॉग्राफिकली जो आसा हो पोर्तुगीजांनी जागा हाडयला तितलो गोवा जाल्लो आसा. बरेच जाण कितें म्हणटात की तुमकां अमकें जाय जाल्यार महाराष्ट्रान वचात, अमकें जाय जाल्यार खंय वचात. अरे गुजराताचो हांगासर धंदो करता तो भायलो. अरे आवयचो घो तुज्या. तो हिंदू या भारत भुंयेचो आसा तो जगात खंय असो तो पोट भरपाक जर या गोव्यान येयलो जाल्यार तो आमचो हिंदू आसा. अशा पद्धतीचो दुसरो एक तुमकां सांगपाक सोदता की गोंयचो इतिहास हो 450 वर्सां फक्त पोर्तुगीजांचो इतिहास ना. आमचो चांदर गांव आसा. त्या चांदर गांवांत चंद्रपूर असले ते आमचे कॅपिटल आसले. तो सुद्धा इतिहास वाचा. तो इतिहास भुरग्यांक सांगा. तो हिंदुत्वाचो इतिहास आसा. जय श्रीराम. नमस्कार. त्यानंतर सुजन नाईक यांना मी विनंती करतो की त्यांनी आपले मत व्यक्त करावे. जय श्रीराम. बोलो सत्य सनातन वैदिक हिंदू धर्म की. आमचो इतिहास गोंयचो आमकां सांगपाक जाय. ओल्ड गोवा कितें आसलें पयलीं? कोणाचें मंदीर आसलें. आयज खंय गेले? म्हापसा मिलाग्री चर्च जाल्ली ती देवी कोण? ती गडबड कशी जाली? कोणी गेली? याचें उत्तर आमकां जाय. आज म्हणटा आम्ही कोणाच्या भावना दुखोवच्यो न्हू. आम्ही मान्य करता कोणीच कोणाच्या भावना दुखोवच्यो न्हू, पूण सत्य उलोवपाक सुद्धा भिवच्यो न्हू. आयज तो सत्य उलयता तेका ते सभा येतात जाल्यार हांव एकूच सांगूंक सोदता. आयज गोंयभर जेन्ना हे घडलें तेन्ना हे हिंदू MLA असो मिनिस्टर असो त्यांच्या आवाजात त्यांचो हात धरून जेन्ना उलयले. आयज हिंदू देवदेवतांचेर भाशणां जाली, गाडयो घातल्यो, तेन्ना खंय गेले हे? आज MLA विचारता हे भायर सरलेले त्यांच्या सपोर्टान ते आयज खंय गेले? आयज खंय गेले? म्हणजे तुम्ही सगळे जाण हिंदू समजून घेया. हिंदू गरीब केल्ले वयता, हिंदू ग्रांटेड केल्ले वयता.
आयज तुमकां खबर आसा आयज बेल जाली कोणाक बेल जाली आणि गव्हर्नमेंट आमच्या म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर स्टेटमेंट काढलो कितें काढलो लुकआउट नोटीस काढली याचे कारण खबर आहा कित्याक ते इतल्या दिसान कित्याक काढले ते आयज तांकां काल मेसेज मेळ्ळी आयज हिंदू एकटे जावपाचो म्हणून ही ताकद हिंदूंची आयज गरज आहा ती हिंदू एकठांय येवपाची आयज जर हिंदू एकठांय येयना जाल्यार आमच्या ह्या माथ्यार बसत जावतले जशें पोर्तुगीज टायमार जें कन्वर्शन चालू आसलें तें अजून चालू आसा हेचेर कायदो अजून ना गव्हर्नमेंटान काडूंक खुले आम कन्वर्शन जाता गोंयांत खंय कायदो आसा तुमकां सांगूंक सोदता हे जे आमच्या सगळे ब्रेन वॉश चालू आसा पळय ते पोर्तुगेजींनी केलेच पूण हे आमचे जे हिंदू फाटल्यात तेंच्यांनी चड केल्ले आसा तुमकां खबर आसतलें की गेले 2 म्हयनेभर एक आमचे आरती भायर काढली आमची समुद्र आरती गंगा आरती तेजेर कॅसिनोची आरती दाखयली कोणी दाखयली तो एक आमचो तो हिंदू आसलो गिरीश चोडणकर तेजेर आमी कंप्लेंट करून 2.5 म्हयने जाले अजून कित्याक एक्शन जायना म्हणजे तुम्ही वाट पळयता आमी पुलीस स्टेशनाच्या दारान बसतले आनी ताका हाडटले काय म्हणून कित्याक गिरीश चोडणकराक अरेस्ट जायना काल आमी पीएम विचारले तो सांगता तेणी गव्हर्नमेंटाक टार्गेट केला अरे गव्हर्नमेंटाक टार्गेट करपाक तुमकां आमचो देव मेळटा तुमकां गुरीस दाखोवन दाखया मरे तुमकां आनी कितें दाखोवन द्या मरे तुमकां हिंदूच देव मेळटा कित्याक मेळटा तांकां आमी ओगी आसा आमी तांकां जाप विचारना म्हणून गरज आसा आयज जाप विचारपाची 2 दीस पयलीं तो गोविंद शिरोडकर खंयचो काय खबर ना ताका दिसलें आपूण खंय तरी स्वर्गाक आसलेले म्हणून तो आमच्या गोंयकारांचे सगळे डीएनए ताका मॅच करता जो गोंयचो नोट तो भारताचो नोट तो खंयचो तरी फॉरेनर त्या फॉरेनराचो आनी गोंयकारांचो डीएनए कसो मॅच जावंक शकता आयज आमची मागणी आसा ताका पयलीं अरेस्ट जाय हे असले तो आमचे असले थर्ड क्लास हे आसा पळय जो पर्यंत हांकां अरेस्ट जायना हांकां तो गव्हर्नमेंटाक बरें नेमीन मारता ते म्हणटा आउट ऑफ इंडिया आसा हे आउट ऑफ इंडिया आसा हो गिरीश बांदे गिरीश चोडणकर आउट ऑफ इंडिया हाडा तांकां हे आमच्या हिंदूंची वाट लावपी कोण हे असले हो तो आमचे राखणदार म्हणटा एक्टिव्हिस्ट कोण तरी फुडें सरतात राखणदार म्हणटात आपले गोंयकार आयज खंय गेले ते आयज खंय गेले तांकां कोण तरी भांडण्याचे पयशे दिता आनी हे जायते आमच्या हिंदू धर्माक म्हणटात आनी आमी हिंदू लोक ओगी रावतले तांकां तोडीपार करपाक जाय हांव दोघां कडेन मागता आयच्या दिसाकर हो तो आमचो गोविंद शिरोडकर आनी गिरीश बांद्रेकर आमकां अरेस्ट जायना आमी म्हापसा पुलीस स्टेशनार बसपाक जाय आमी आमचे मायंड वॉश करपी हे आमचे हिंदू सगळ्यांकडे विनंती करता हिंदू म्हणून एकटे राहा जागृत राहा तेन्नाच फक्त हिंदुत्व टिकून रावतले जय श्रीराम सनातन हिंदू धर्म की भारत माता की गो माता की नमस्कार यानंतर आमच्यामध्ये असा ॲडव्होकेट शैलेश गावस त्यांना विनंती करता की त्यांनी आपले मनोगत व्यक्त केले जय श्रीराम छत्रपती शिवाजी महाराज के आयज हांव तुमकां सगळ्यांक एक क्वेश्चन विचारता प्रश्न विचारता हो देश कोणाचो तर सनातनी आणि सनातन बेल्ट करचे म्हणून कोणाच्या बापायक चालो दम खंय गेले आमी बेल्ट करता म्हणून सांगले सनातनाक खंय सनातनी धर्माक बॅन करचे म्हणून कोलवा पुलीस स्टेशनाचे एक कंप्लेंट दिली एक ऍप्लिकेशन दिले आयज तुमकां विचारता हो देश कोणाचो पयलीं कोण आसलेले ह्या देशान खंयचे संत आमचे संत एकनाथ हो संत आमचो ह्या देशान जाल्लो प्रभू श्री राम ह्या देशान जाल्लो ज्ञानेश्वर तुकाराम ह्या देशान जाल्ले संत आणि आम्ही कोणाक संत म्हणून मानतात आयज हांव तुमकां विचारता आम्ही कोणाक संत म्हणून मानतात या देशाचे या देशान जे संत जाल्ले तांकांच संत म्हणून मानताले म्हणून आयज प्रतिज्ञा घ्या आणि जे बी हिंदू संतांचेर हिंदू पिठाधीशांचेर आमच्या मठाधीशांचेर
जे बी अपशब्द वापरतले यांका नागडे करून याच आझाद मैदानाचेर मारतले. नागडे करून मारपाची आयज गरज आसा. हो देश आमचो खंयच्यान भायल्यान येयल्लो पाखंड्यांचो न्हू. हांव चड उलयना. आयज ही जी एकता आसा पळय ही डबल टिपल हांगा येवपाक जाय. जो पर्यंत आमी हिंदू जागे जावचे ना तो पर्यंत आमचे हिंदू सनातनांचे कांयच जावचे ना. आयज जे हांगा भाव म्हाजे उलयले ते आयकतालो हांव फाटल्यान बसोन. आयज आमकां जागे जावपाची गरज आसा. आनी एक गजाल जे बी सीता मातेचेर उलयल्या आमच्या लयराई आईचे जे धोण आसा तांकां माकड म्हटल्या तांकां सोडपाचें आमी. गोवा पुलिसांनी सोडपाचें तांकां. आयज पासून पुलीस तांकां कित्याक धरून हाडिना. कित्याक प्रॉब्लेम कितें आसा. जर खट्टराच्या भावाक हाडूंक शकता तर तांकां सुद्दां हाडपाक जाय. हाडपाक जाय. पासपोर्ट कॅन्सल करा त्यांचा. करया. देव बरें करूं. धन्यवाद. त्याच्या उपरांत आमच्या वांगडा आसा म्हापसा येथील रमेश नाईक. ताका विनंती करता की त्यांनी आमचे मनोगत व्यक्त. जगद्गुरु श्रीकृष्णाच्या चरणात अखंड हिंदुस्थानचा आराध्य छत्रपती वंदन करून जमलेल्या माझ्या तमाम हिंदू बांधवांनो, भगिनींनो आणि मातांनो, बऱ्याच वक्त्यांची या ठिकाणी भाषणं झाली आहेत. मला हिंदू धर्माबद्दल वाईट एका गोष्टीचं वाटतंय की आपल्याला राग येत नाही. आणि सावरकरांनी म्हटलं होतं हिंदू हरले ते सद्गुण विकृतीमुळे. सद्गुण विकृती, सद्गुणाला विकृती म्हणण्याचं धाडस केवळ सावरकरच करू शकले. कारण ज्या बाबतीत आपण कोण आला असू दे त्याने उलायला म्हणून तू किती बोलावं येता. अरे तो जर माझ्या धर्माबद्दल असं बोलत असेल तर मी काय गप्प राहू. आम्हाला गांधींचे विचार नकोय. एका कानपाटात मारला का दुसरं कानपाट पुढे करायचं हा विचार आम्हाला नकोय. केवळ कर्मकांड व देवळात घंटा बडवणारा हिंदू मला नकोय. देशद्रोह्यांना बळवणारा हिंदू मला या गोव्यात तयार करायचा आहे. त्याच्यासाठी मला हे टाळ्या नकोय. तर प्रत्येक हिंदू पेटून उठला पाहिजे. भाबडेपणा सद्गुण नसून ती विकृती आहे. कपटी शत्रूला भुलवून फसवून वेळ प्रसंगी त्याची खोटी माफी मागून कसाही चेचावा ठेचावा. अफजल खानचं हृदय परिवर्तन करता येत नाही तर त्याचं हृदय फोडावंच लागतं आणि महाराजांनी ती कृती केली. छत्रपती संभाजी महाराजांची जीभ कापली गेली, त्वचा साल काढली गेली, हालाल त्यांचे केले. आज तो इतिहास आम्ही वाचतो आणि आम्ही मान्य करतो. परंतु अफजल खानाचा कोथळा काढला म्हणून जर तुमच्या मुसलमानाला वाईट दिसत असेल तर अफजल खानचा कोथळा काढला ही सत्य परिस्थिती आहे. हा इतिहास आहे. मी ज्या व्यासपीठावरून बोलतो आहे त्या डॉक्टर टीबी कुन्हाचा मला नमस्कार त्यांना सांगतोय की ज्या माणसानं डिनॅशनलायझेशन ऑफ गोमंतकीयांच्या राष्ट्रीयत्वाचा रास, अर्थात कोण गोमंतकीय तुम्ही आम्ही नव्हे, हेच ख्रिश्चन. मजहब हमारा कोई भी हो, संस्कृति हमारी हिंदू है. हम राष्ट्र शक्ति के सिंधु है, गर्व से कहो हम हिंदू है. आपण बोलतो संस्कृती हमारी हिंदू का म्हटलंय तर जे जे ख्रिश्चन ह्या देश आपल्या गोव्यात आहेत, इटालीचा, फ्रान्सचा, जर्मनीचा, पोर्तुगालचा ख्रिश्चन हळद करत नाहीये. ज्या हळदीला आपण हिंदू हळद करतो आणि त्या हळदीला ख्रिश्चन सुद्धा ते हळद करतो, त्याला ते रोस म्हणतात.
मजहब हमारा कोई वो संस्कृती हमारी हिंदू आहे. आपले धर्म वेगळे असतील पण आपली संस्कृती हिंदू संस्कृती आहे. आणि म्हणूनच या ख्रिश्चनांना विचारा, तुम्ही हळद करता, इटालीचा ख्रिश्चन करतो का, जर्मनचा ख्रिश्चन करतो का, इंग्लंडचा ख्रिश्चन हळद करतो का? नाही. तर तुम्ही बाटलेले आहात. झेवियर संदर्भात इतिहास वाचण्याची गरज आहे. कारण इतिहासात त्यांनी लिहिलेलं आहे, डॉक्टर टी.बी. कुन्नानी जे काही लिहिलंय झेवियर बद्दल, जे काही आपल्या गोमंतकाच्या इतिहासाबद्दल लिहिलंय ते त्यांनी वाचलं पाहिजे. हे शिकलेली माणसं म्हणतात आम्ही शिकलेले, फाडफाड इंग्लिश बोलले म्हणून शिक्षण होत नाही. इतिहास वाचावा लागतो. आणि ज्यावेळी इतिहास हा माणसाच्या मनगटातनं तयार झालेला आहे, भूगोल ही निसर्गाची देणगी असेल, पण इतिहास आम्ही इथं आमच्या मनगटात ताकद आहे, त्या ताकदीवर आम्ही इतिहास घडवला आहे. मी जास्त वेळ घेणार नाही. अनेक लोकांना या ठिकाणी बोलायचं आहे. मी एवढंच सांगेन की हिंदू मला असला हिंदू नको आहे. वाईट वाटेल तुम्हाला राग, खट्टर सारखे कट्टर हिंदू वा खट्टरांच्यामुळे आज हिंदू इथे कट्टर व्हायला चाललाय आणि होण्याची गरज आहे. दुबळ्यांच्या शांती आयुष्याने देशाचा घात. देश जर टिकवायचा असेल तर शक्ती हवी, शस्त्र हवी. प्रभू रामचंद्रांच्या हातात धनुष्य आहे, भगवान श्रीकृष्णाच्या हातात सुदर्शन चक्र. सज्जनांच्या रक्षणाची प्रत्यक्ष भगवंतांना हातात शस्त्र घ्यावी लागली तर मला विचारा, मी सांगतोय हिंदूनं का शस्त्र हातात घेऊ नये? आमच्या धर्मात शस्त्राची पूजा केली जाते, मग आम्ही शस्त्र का हातात घेऊ नये? याच्या पुढे कुठच्याही हिंदूला त्रास देण्याचा कोणी प्रयत्न केला, कुठचाही मायनॉरिटी अल्पसंख्याकाने प्रयत्न केला तर हिंदू रस्त्यावर शस्त्रांनीच उभा राहील. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.